देव बरोदी मागता तुमकां समेस्तांक मोगाळ भावन आनी भयणीनो परत एक पटी ह्या सकाळच्या वखदां सुमया सांगाता थोडो वेळ करसूंक ह्या मेजा भोवरी आमी एकठांय जाल्या आसता आयचो सगळो दीस सुमयाच्या हातांत आमी समर्पण दिवया जांक पुरो आयच्या नव्या दिसाक सबार योजना आमी हातीन घेतली आसात आमचें तें बरें काम सुरू केल्लो देव खंडीत जावन ही सगळीं पंथा पावयतलो तर जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करया आनी गावया गीत दैवी गायना बुकांत गीत संको K13 पांच संको 154 पेज नंबर 154 हिम नंबर K13 आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना करुणा सागर नीनागी है आ करुणೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ है करुणा सागर नीनागी है आ करुಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ है ओ देवा गुरुदेवा ओ देवा गुरुदेवा नमन नमन गुरु निनगे नमन नमन गुरु निनगे आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना महिमा दीप्तियु नीनागी है आ दीप्तिಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ महिमा दीप्तियु नीनागी है आ दीप्तिಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ ओ देवा प्रभु देवा ओ देवा प्रभु देवा नमन नमन गुरु निनगे नमन नमन प्रभु निनगे आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना Alleluia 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 Alleluia
Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. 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 Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. कीर्तन 20:7 दावीद रायचें कीर्तन. आपणाक देवाचेर विश्वास आसा, ह्या देवाचेर आपणाक आसले पातयेने विशीं उल्लेख केल्लें आसा. त्या कीर्तनांत कीर्तनाची पयली वळ, पयलें वाक्य अशें म्हणटा, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण, कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस्पोर म्हज्या जिवाचो आसरो, कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय. जर सोमी म्हजे सांगात आसा, हांवें खंयच्याच संगतीक भियोवची गरज ना. कित्याक आकांताच्या दिसा आपल्या घरांत तो म्हाका आसरो दिता, आपल्या तंबा भितर तो म्हाका लिपयता, कडपाचेर म्हाका उखलून दवरता. जितना सोमी म्हजे सांगात आसा, म्हज्या जिवानांत कश्ट संकश्ट येतात, सोमी म्हाका उखोवन धरता, ताच्या घरान म्हाका आसरो दिता म्हणटा कीर्तनकार. आनी त्या अध्यायांत निमाणी वाक्य 14 वळ अशें म्हणटा, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर राव आनी तुजें काळीज धैर्य घेव. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत संवसारी संगतीचेर, आमच्या बुदवंतकांचेर, जाणवायचेर विश्वास न्ही, बकार सोमयाचेर आमचो विश्वास दवरूंक जाय. आनी हेंच तो कीर्तनकार जावंक पुरो दावीद रायस आमकां कळीत करता. तर ह्या भोवपवी सक्रामेंता मुखार आमी आसा, तर आमचो विश्वास सोमयाचेर आमी कंजोवया. सांगया जेजूक, जेजू ये म्हज्या काळजांत येवन तूं राव. म्हज्या काळजाचें दार तुका उक्तें आसा. हरी एक घडी म्हजें काळीज हांव तुका उक्तें दवरतां. सोम्या, ये म्हज्या काळजांत येवन तूं राव. आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत जेजू आनी जेजूचे शीस दर्या मदें ते दोणी आसतना जेजूक थंय न्हीद पडली. पूण जेजूचे शीस ह्या ती दोन दर्याच्या वाऱ्या वादळा लागून ती बुडोवंक लागली. तेन्ना शीस भियेले, घाबरले आनी जेजूक उलो मार म्हणलें, सोम्या आमी बुडता, आमकां राख. आनी जेजू आयलो आनी म्हणालो, उण्या बावडताच्या न्हू, कित्याक तुमी भियेल्यात. जेन्ना आमच्या जिवितांत ती कश्टांची मोडां उदेत आसतना, कश्ट वारें वादळ आमच्या जिवितांत येता आसतना जेजू आमकां हेंच बसयता, कित्याक भियेतात. हांव तुमचे सांगात आसा, म्हजेर विश्वास दवरा, म्हजेर पातयेनी दवरा. तर तस्सो विश्वास, तस्सो भावार्थ आमच्या सोमयाचेर आमी दवरन आमी गावया गीत दैवी गायना बुकांत गीत संको P3 पान संको 194, पेज नंबर 194, हिम नंबर P3. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्तें तुका म्हजें काळजांत. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, चलय म्हजेर तुजें दरबार. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्तें तुका म्हजें काळजांत. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, चलय म्हजेर तुजें दरबार. सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूनातलें वादळ उठुल्लें. शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूनातलें वादळ उठुल्लें. पुण्या भावार्थ्यांक तुवें वासयलें, जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. पुण्या भावार्थ्यांक तुवें वासयलें, जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्तें तुका म्हजें काळजांत. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, चलय
जेजू म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजां जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार देव सारा तुकाच नाडटाना जेजू तुवें जिखून दाखयलें जैत देव सारा तुकाच नाडटाना जेजू तुवें जिखून दाखयलें म्हजेर पातकांची मोडा मानतना जेजू म्हाका तुजेर भर बसो म्हजेर पातकांची मोडा मानतना जेजू म्हाका तुजेर बरवसो जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजां जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजां जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार चलय म्हजेर तुजें दरबार चलय म्हजेर तुजें दरबार हालेलुया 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 म्हज्या काळजांत येवन तूं वस्ती कर हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. आज मी नियाळोंक वता इजायस प्रवदेचो बूक 43 आवसवर पयली तावन 7वी वोळ म्हणसर आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 1 to 7 तांतली थोडीं उतरां मात्र हांव वाचतां. तर आतां जाकोबा तुका रचलेलो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, इज्रायेला तुका आकारलेलो सर्वेस्पोर अशें सांगता, भिये नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयलां, हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां. तूं म्हजोच, तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवें आसतलो, न्हंयांतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात, उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासोन वेसूनाय, उज्याच्यो जिबो तुजें भस्म करच्यो नात, कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, इज्रायेलाचो पवित्र देव, तुजो सुडवणदार. भोवता बरेच रितीन पवित्र पुस्तक आमकां कळीत करता, आमी खंयच्याय कश्टां संकश्टांत सांपडल्यार आमी भवार्थ सांगचो नाका, कित्याक देव आमचो रचणार, आमचो पोसणार, आमचो सांबाळना. जर ताणें आमकां रचलां, खंडीत जावन तो आमकां राखता आनी सांबाळटा, कित्याक तो आमचो सुडवणदार म्हणटा. तूं म्हजे दिश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुजे बदला मनशांक दिता आनी तुज्या जिवा बदला राष्ट्रांक दिता. भिये नाका, कित्याक हांव तुजे सवें आसा. यू आर प्रिशियस इन माय सायट बिकॉज आय लव यू. आनी तें जावन आसा देवान आमकां दिवचें उतर. तूं म्हज्या दृश्टेन हांव आनी तूं भोव मोलादीक जावन आसा आनी देव आमचो मोग करता म्हणलें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. आनी मान्य वाक्य 7वी वळ अशें म्हणटा, म्हजी म्हणून नांव घेता त्या सगळ्यांक हांवें तांकां म्हजे महिमे पासत रचल्यांत, हांवें तांकां आकारल्यांत आनी केल्यांत. जर तर देवान आमकां आकारलां, जर तर देवान आमकां हें रूप आनी रुपणें दिलां, जर तर तो आमचो रचणार, आमचो देव खंडीत जावन तो आमचो पोसणार आनी तो जाणा आपल्या भुरग्यांक कितें जाय तें सगळें तो आमकां त्या त्या वेळा प्रमाणे दिता. आनी हीं उतरां सा आर्नोल्ड जॉन्सनाच्या जिवितांत जारी जाल्लीं.
आनी कालतावन आनी थोडे दीस आमी आमचो घडणार सांत आर्नोल्ड जॉन्सना विशीं आमी नियाळ करूंक वेता. सांत आर्नोल्डाक देवाचेर आसलो तो अखंड भावार्थ आनी ताका देवाचेर आसले ती पातयेणी आनी विश्वास तेंच आमी आतां आयकलें. कालच्या दिसा आमी आयकलें सांत आर्नोल्ड सप्टेंबराची 8, 1875 इस्वेंत दैवीक शब्दाचो मेळ उक्तावण करच्या दिसा ताचे लागीं आसलें एक कूड, एक रूम आनी ताचे थंय आसलें 2 कदेलां या 2 बांक आनी 2 मनीस मात्र. आनी खाली दोगां व्यक्तींक काणून हो मेळ ताणें घडोवलो. जांक पुरो तो निराश जालो. जांक पुरो हेरांनी ह्या एका बिस्पान ताका सांगलें हो एक पिसो वा सांत, आयदर इज ए फूल ऑर ए सेंट. पूण ताणें देवाचेर दवरलो तो भावार्थ आनी विश्वास उणें करूंक ना. बगार ताका आसली पातयेणी त्या देवाचेर आनी ताणें सांगलें जर तर देवान हें काम बरें केलां, देवान हें काम सुरू केलां, खंडीत जावन तो पोंताक पावयतलो. आनी आमी वाचता ताचेच आयकता ताचेच उतरांनी सांगलेलें, ताणें सांगलेलें तीं उतरां, इन सो फार आर स्ट्रेंथ अलाउज अस वी मस्ट डू एवरीथींग पॉसिबल. जितलें आमच्यान करूंक जाता, जांक पुरो देवान आमकां दिल्ली ती सकत आसा, त्राण आसा, बोळ आसा, तितल्या सक्तेन जें कितें म्हज्यान करूंक जाता तें हांवें सगळें करचें. आनी जें कितें उणें आसा तें देवूच भरती करता. अँड गॉड हिमसेल्फ वील मेक अप फॉर वॉट एवर इज लॅकिंग. म्हळ्यार मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देवान आमकां हर एकल्यांक ती सकत बोळ त्राण दिलां. जें कितलें म्हज्या सक्तेन करूंक जाता, देवाचेर विश्वास दवरून करूंक जाता तें सगळें हांवें करचें. सांग पुरो लल्लान विशय, लल्लान काम तें सगळें देवाचेर विश्वास दवरून करचें. आनी जें कितें उणें आसा तें देवूच भरती करतलो. आनी सांत आर्नोल्डाच्या जिवितांत आमी पळयता हेरांनी ताका तिरस्कार केलो. हेरांनी ताणें सुरू केल्लें काम हातीन घेवंक पाठिंबो ताका दिवंक ना. पूण ह्या सगळ्या सर्व संगतींनी तो देवाचेर विश्वास सानिना. बगार ताचो भावार्थ, ताचो विश्वास, ताची पातयेणी त्या देवाचेरच आसली. कित्याक तो जाणा आसलो तो देव म्हजो आनी म्हाका रचलेलो देव म्हाका केदेंकच सांडून घालचो ना म्हणली ताची पातयेणी जावन आसली. आनी ही विश्वास हो पातयेणी खाली सांत आर्नोल्ड जॉन्सनाक मात न्ही, ताच्या मिशनरी मेळा थंय आमी पळयता, ताच्या सांगात्यांतय आमी पळयता. आनी आज ताच्या पातयेणीक लागून ताणें घडलेलो हो मेळ सगळ्या संवसारार पासारला. न्ही खाली दैवीक शब्दाचो मेळ, ताचे संगता ताणें घडलेल्यो त्यो 2 पवित्र आत्म्याच्यो भयणीचो मेळ सगळ्या संवसाराचेर पासारला. आनी आमी पळयता आज संवसाराच्या कोनशा कोनशांनी आमचे भाव भयणी देवाची सुवार्ता परगट करना. जावं पुरो वो कश्टांचो जागो, कश्टांची घडी, पूण ह्या सर्व संगतींनी देवाचेर विश्वास दवरून, देवाचेर पातयेणी दवरून देवान तांकां दिल्लें तें मिसांव काम ते करन आसात. आनी आमी वाचता मोन्यांचो बूक 3रो आवस्वर 5वी आनी 6वी वळ अशें म्हणटा, सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तुजेच बुदवंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवन सद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. पवित्र पुस्तकच आमकां कळीत करता. आमी आमच्या जाणवायेचेर, आमच्या बुदवंतकायेचेर, आमच्या ग्रेस्तकायेचेर आमी विश्वास दवरचो न्हय. बगार हें सगळें आमकां दिल्ल्या त्या देवाचेर जर तर आमी विश्वास दवरलो, ताचेर आमचो भावार्थ आमी कसयलो, खंडीत जावन आमकां तो वाट दाखयतलो, आमच्यो वाटो तो नीट करतलो आनी आमच्या जिवितांत तो यशस्वी दितलो. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सांग पुरो फाटले थोडे म्हयने ह्या सगळें वर्सत म्हणयेत भोव कश्टांचें जावन आसलें. कोरोना पिडा हें आमकां हर एकल्यांक तें कर्ग आयिल्लें. आनी सबारांनी सवाल केल्लें आसा, देव आसा गे. जर तर देव आसा जाल्यार आमकां हें कर्ग कित्याक? जर तर देव आसा जाल्यार आमच्या जिवितांत इतले कश्ट कित्याक? पूण आमी पळयता ह्या वर्त्या संताच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना, हेरांनी ताका सांगता आसतना ताणें सांगलें, सोम्या हें तुजें काम. हांवें आरंभ केलां, तुज्या पातयेणीन, तुज्यार हांवें विश्वास दवरून आरंभ केलां, हें तुजो पोंताक पाव. आनी ताच्या पातयेणेक लागून आज आमी जाणा संवसारच्या हर एका ह्या साबार देशांनी ही सुवार्ता परगट जातीत आसा. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. सांत आर्नोल्ड जॉन्सना प्रेस जावं दी आमचो भावार्थ. सोम्या तुजो म्हजो भावार्थ, तुजेर म्हजी पातयेणी,
तुजेरच म्हजो बरवोसो सोम्या. जें काम हांवें हातीन घेतलां ह्या नव्या वर्साक, ह्या जी योजना हांवें हातीन घेतल्यान सगळें हांव तुका समर्पितां. आनी सोम्या हांव जाणा, जर तर तूं म्हजे थंय आसाय, तूं म्हजे संगता आसाय सोम्या, हांवें खंयच्याच संगतीक भिवूंची गरज ना. तर मुखार भावन आनी भयणीनो, एक गीत आमी गायत आसतना सगळें आमचें जिवीत देवाक आमी समर्पण दिवया. सुम्याचेर आमची पातयेणी आमी दवरया. सुम्याच्या पांया तळी आमी या आनी तोच सोमी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत, आमच्या कुटुंबा जिवितांत, आमच्या काजारी जिवितांत आमकां शांती, समाधान, एकवट, माया मोग अनुभव करूंक तो फावो करतलो. आनी दिस पातयेणी घेवन गावया गीत दैवी गायना बुकांत गीत संको L25 पान संको 169, हिम नंबर L25, पेज नंबर 169. सोम्या तुझ्या पायांतळा बरवोसो दवरना वायला. सर्वय काळी तुझी स्तुती करूंक आशेता. धनिया म्हज्या सोडवणारा पैसांव तुजें दी तूं म्हाका. खुर्सार तावून करपा तुजी वाळय म्हूण मागता. तुजे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा. बेसांवा सोशिवोर सर्गींत हांव देवोन येता. पोवीत तुजें उतर दिसपडते प्रेरण दिता. उपकार नियाळ तुजे अर्गां दिता. तुजे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा. बेसांवा सोशिवोर सर्गींत हांव देवोन येता. पोवीत तुजें उतर दिसपडते प्रेरण दिता. उपकार नियाळ तुजे अर्गां दिता. तावून सुडका दिवच्या देवा थंय सर्वांक एक करच्या. कलवारी दोंगरार सोम्या कोम काडलोय. मनशा कुळा पासो सोम्या खावने तावून कुर्सा पर्या. हलतो जावन पातकी मनशाचे मरण मेलोय. तुजो मोग सोमिया सदां काळाव नियाळता. सॅक्रिफीस तो तुजो काळजान जगोवन दवरता. ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावुरता. दिंबीर पडून तुका नमस्कार करता. तुजो मोग सोमिया सदां काळाव नियाळता. सॅक्रिफीस तो तुजो काळजान जगोवन दवरता. ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावुरता. दिंबीर पडून तुका नमस्कार करता. तुजे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा. बेसांवा सोशिवोर सर्गींत हांव देवोन येता. पोवीत तुजें उतर दिसपडते प्रेरण दिता. उपकार नियाळ तुजे अर्गां दिता. तुजो मोग सोमिया सदां काळाव नियाळता. सॅक्रिफीस तो तुजो काळजान जगोवन दवरता. ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावुरता.
दिंडीर पडून तुका नमस्कार करता दिंडीर पडून तुका नमस्कार करता दिंडीर पडून तुका नमस्कार करता होय सुम्या म्हाका तुजी रस्स पात येणी तुजी रस्स म्हजो बरवोस सुम्या तूं म्हाका केदीं कसं सांडून घालें नाय म्हणल्यार हांव पात येता सुम्या तर मुगाळ भावन आनी भयणीनो त्याच बरवोशा लागून आमची मागणी आमच्या सुम्या मुखार आमी उबारुया इकडी भर मावन रावून आमची खासगी मागणी सुम्या थंय आमी उबारुया जांग पुरो सबारांनी मागोवंक सांगला या तांचे खातीर आमी मागता म्हण बसायला सबार आमची पिडेस भाव भयणी विविध तरांच्या पिडेन ती वळवळून आसात आमचो देव वैज आमचो वैज ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना सगळें ताच्यान साध्य तो तोच वैज आमच्या पिडेस भाव भयणीचेर आपली दयाळ दीस घालूं सर्व पिडेस तांकां गूण करूं आनी ताची खुशी वय जाल्यार तांकां सर्व पिडेंतलें गूण करून बरी भलायकी तांकां पाठीन दिवं तशेंच आमची खासगी मागणी मौनपणी सुम्या थंय आमी उबारुया दिंबी घालून जेजूचो आशिर्वाद जोडून आमकां समी तयार करता आसतना येद्या व्हडा सक्रामेंता म्हणलें गीत आमी गावया येद्या व्हडा सक्रामेंता सास्ताना मान करूया पूर्वीला त्या रूपा मोडला नव्यो रीती आदार्या सलवोर्मेच्या अस्कत्विषया भावार्थाचे बोळ दिव्या जशे बापा तशेच पुता उल्हासानी स्तुतीचा पदवी महिमा सासना सासना एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावडता मोगाळ भावन आनी भयणीनो तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता आयच्या मिसाचे इरादे अशे जावन आसात जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस पेटयता मेल्विन पिंटो निडोडी तावन सोनिया ताच्या बर्थडेक अर्गां मीस पेटयता आनी तशेंच हिल्डा एलिस डिसोजा वामांजूर तावन आल्बर्ट सेरावो पिटर सेरावो मुंबय तावन आनी तशेंच काजारी वर्षोत्सवाक अर्गां जावन मीस पेटयतात रिचर्ड एम कार्डोजा आनी एवलिन कार्डोजा माहीम तावन ऑस्टिन आनी लिली डिसोजा वामांजूर तावन विनी आनी ऑड्रीन डिसोजा सुरतकाल तावन प्रवीण सरिता डिसोजा आंबेबोल तावन विन्सेंट आनी एल्विरा मोरास कुडुपू तावन आनी तशेंच अर्गां मीस पेटयतात विन्सेंट रोड्रिगस पनूर तावन शांती नोरोन्ना कुवेट तावन रॉकी रोड्रिगस वसई तावन
सीमा आनी कुटुंब फेरार तावन लविना वास लंडन तावन तशेंच इरद्या बसूत मिसां बडयतात विक्टर आनी विडा नरोना कात्रे तावन डॉक्टर विना वी फुटाडो बऱ्या भलायके खातीर नजीबा अलघानीम कुवेट तावन चिन्नम्मा बॅम्बिना गोपीनाथ मँगलोर तावन ऑस्वल्ड डिसोजा बेंगलोर तावन हेनरी मिरांदा कर्कळ तावन जुबलिन क्लिंटन डिसोजा दुबय तावन सिरिल्ल्या आत्म्या बसोतू आमी विशेष रितीन मागया पुर्गोदरींतल्या आत्म्या बसोतू मिसबडयता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन देवादीन फिलिक्स डिसोजा मुंबय तावन देवादीन जोसेफ मेरी नोरोना मँगलोर देवादीन रिटा डिसोजा मस्कत देवादीन पीटर जोकिम पिंटो देवादीन नतालिया वाज परमानोरू देवादीन नतालिया वाज परमानोरू देवादीन नेविल पटेल ग्लोबल सिटी देवादीन तेरेजा डिसोजा कुलशेखर देवादीन एंटनी आनी एंजलिन डिसोजा कंकनाडी कुटुंबान अंतरलेला बसोतू मिसबडयता फेलिक्स डिसोजा सोमेश्वर देवादीन मॅगदलीन मेंडोन्सा मूडबेळे कुटुंबान अंतरलेला बसोतू मिसबडयता स्टॅनी सल्डाना देवादीन सिल्वेस्टर विक्टर डिसोजा अंधेरी देवादीन मोंती फोटाडो सागर कुवेट तावन देवादीन अब्राहम कडोजा आनी फौस्तीन फेर्नांडीस पुणे तावन देवादीन ऑल्विन डिकोन्ना बेंदूर तावन देवादीन जेफ्री आनी रोजी सिक्वेरा पुनरूर तावन देवादीन राजेश सिक्वेरा पुनरूर देवादीन लुईस ए जान्स बेंगलोर तावन देवादीन एडविन डिसोजा मसगांव तावन आनी पुर्गोदरींतल्या आत्म्या बसोतू मिसबडयता जो लिडिया डिसोजा दुबय तावन ह्या सर्व इराद्या बसोतू आनी आमच्या इराद्या बसोतू आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. प्रवेश गीत आमी काडया सोम्याक दिनवासी मुखांत A26 पेज 26. संतोषा सुमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती ओढा उल्हासा जेवणात तुझ्या सगींच्या जेवणात तुझ्या सुमिया उर्बेन आमी आया भक्ती सीता काळजान मोनार एक जाव तुझी स्तुती गाता वरदा बलिदान तुका आमी भेटयता येताव आमी व्हडा संतोषाक सोमिया समोर तुझ्या तुझ्या सर्गींच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आयच्या वांजलांत आमी आयकता जेजू 5 उंड्यांनी आनी 2 मासल्यांनी 5,000 लोकांक अजापां करून ददोशी करता. ह्या अजापांत 5 संगती आमकां कळीत जातात. पयले जेजू उंडो घेता सर्गाक दीस लावन देवाक अर्गां दिता. तिसरें तो उंडो मोडता सोते तो लोकांक वांडटा आनी भरुल्ले उंड्या कुडके तो 12 दालयांनी भरता. हेंच अजाप हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार घडटा. 5 मुवमेंट्स म्हणटात ताका 5 संगती. जेजू उंडो घेता सिसांतावन सर्गाक दीस हर एका मिसा वेळार लोकांच्या वावरान केल्लो उंडो जेजू याजाक स्विकार करता आनी वयर उबारता देवाक अर्गां दिवन आनी तो मोडता
आनी लोकांक वांडटा आनी उरिल्लो उंडो तो तबेरनाकलांत व्हरून दवरता. तेंच घडीत जेजूच्या अजाप हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार घडटा. आनी तसो 5,000 लोकांक दाजोसूस केल्लो जेजू उंड्या आनी वायना रुपार आमच्या मदें येता. देखून ताची मोगाळ उतरां आमी आयकोवच्याक तशेंच ताका आमच्या काळजांत आमी घेवच्याक आमी आतां आमचीच काळजां तयार करया, आमच्या पथकाची दूख धरून आनी देवा लागचें बोगसाणें मागून. आमी सकट सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत म्हज्या सदां सांगवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Amen. Somia kakutka, Somia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Somia kakutka, Somia kakutka. प्रार्थुया. अनंत देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो एकलो स्पूत आमच्या सैबान दिश्टी पडलो. आमचे सारको जाल्लो आमी ताका वळखलो, तशें आमी ताचे उदेशी काळजान आनी मनान बदलून ताचे सारकी जावंक आमी फावो म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. Amen. पयलें वचप मोगाच्या न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनातलो देवाची वळख ना, कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकाच पुताक संसयतान देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडाप केलो. मोग हंत आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय, बगार देवान आपलो मोग केल्ल्यांत. आनी आमच्या पत्कांच्या परिफोन तुमचे खातीर आमकां सुपुताक पटयल्ल्यांत. देवाचे उतार हे देवाचे उपकार. श्लोक. तुझे मुखार सरेस्पुरा सरपताचे राष्ट्रा, तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपडतास राष्ट्रा. देवा नित्यवंत फैसलाचे देणे तुझ्या राज्यांत फटय. राजकुमार जावन आसल्या तुका न्याय नीत कसो अधिकार दी, अशें तो तुज्या परचेक नितीन सांबाळ्ळो. दुबळ्या धाकट्यांक न्याय निती काळ चलन व्हरूं. तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपडतास राष्ट्रा. गुड्या दोंगरांनी नेटयता गांव तुज्या लोकां पासत. न्याय नितीक सरी जावन सुभांपणी आसूं. तो दुबळ्या धाकट्यांक नीतकन दिवं. गरिबांच्या भुरग्यांक आदार दिवं व्हरूं. तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपडतास राष्ट्रा. ताच्या दिसांनी न्यायनीत वृद्धी जावं. चंद्रेम आसात सर शांत
शेकान शेक बळवो तो एका दर्यातावन दुसऱ्या दर्यापर्यंत युफ्रेटिस न्हंयतावन पृथ्वीच्या अंतपर्यंत राजवट चलो तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपडता राष्ट्रा उद्गार सर्वेस्पोराक जय जय सर्वेस्पोराक जय जय सर्वेस्पोराक जय जय सर्वेस्पोराक जय दरबाळ्यांक बरी खबर परगटूंक बंधन असल्यांक सुटका प्रसार करूंक म्हाका धाडला सर्वेस्पोराक जय जय सर्वेस्पोराक जय जय सर्वेस्पोराक जय जय सर्वेस्पोराक जय सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसो सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया अशें मासव्या वयलो सकला देंवतना जेजून वडयेक लोकां जमो पळयलो गवळीन घातलेल्या बकऱ्या बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मावाडलें आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो सांज जावन येताना ताचे शिस ताचे सरशी येवन म्हणाले ही एक सुरी सुवात त्या भायर वेळी उतरलो लोकांक दाण सोड भोंवतणीच्या ग्रामांनी आनी हळ्यांनी वचून कांय खाण मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दित तवळ जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया शिसांनी म्हळें तर आमी वचूं 200 रुपयाचें उंडे मोलाक घेवन तांकां खावंक दिवंक म्हणून म्हणचें गी तुवें तेदवा जेजून तांचे लागीं म्हळें तुमचे लागीं कितले उंडे आसात वचून पळया पळोवन येतस 5 उंडे आनी 2 मसल्यो म्हणून तांणी तांकां सांगलें तवळ तांकां तरणाट पंक्ती पंक्तींनी बसोवंक जेजून फरमायलें आनी लोक 100 आनी 50 लेखान पंक्ती करून बसलो उपरांत 5 उंडे आनी 2 मसल्यो ताणें हातीं घेतल्यो सर्गाक दीस लावन अर्गां दिलीं आनी उंडे मोडून पंक्तीर बसलेल्यांक वाडोवंक शिसां लागीं ते दिले 2 मसल्योय तेच परी सोमेस्तांक वांटल्यो सोमेस्तां जेवन ददोशीं जालीं वाण उरलेले उंड्याचे आनी मसलेचे कुडके तांणी आरयतना 12 दालींबर जालीं जेवलेल्या जाणां भितर दादले मनीस 5000 आसले देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्ता ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जेजूचे शिकोण आयकोन थकल्ले पुरासान भोगले बुकेल्ल्या लोकांक पळोवन जेजूचें काळीज बिरमोतीन मोवाळटा तेंच आयचो वांजेल आमकां सांगता बिरमोतीन मोवाळटा कित्याक गोवळी नातेल्या बोकऱ्यां परी ते आसले तर गोवळी नातल्या बोकऱ्यांची स्थिती कसली जाता तांकां वाट दाखोवचो कोणी ना तांकां शाबितान पावचो कोणी ना देखून बोकरे दुस्पडटात हेणे तेणे धांवतात क्रमेन नाश जातात गोवळी नंतर तांकां 5व्या सरवा कोण आपण व्हरता तांकांच वचोंक जायना देखून 5वो सरव तांकां मेळना क्रमेन ते नाश जातात बोकरे नाश जातात तिसरें तांच्या दुश्मनांत जावन ह्या बोकऱ्यांक कोण राखता गोवळी ना क्रूर रानमृगांत तांकां कोण राखता गोवळी नात क्रमेन ते त्या सोरांक तशेंच रान मनजातींक ते बली जातात कोणून सुद्दां तांकां गोवळी आनी हांगासर बिरमोतीन मोवाळलेलो जेजू तांची बिरमोत पावन तांचो गोवळी जाता आनी तांकां पयलें ताच्या मोवाळ उतरांनी दादोशी करता ही फीड्स देम स्पिरिच्युअली विथ दीस कंपॅशनेट वर्ड्स पयलें तेंत वांजेलांत आयकोंक मेळटा उतरांनी दादोशी केल्यार पावना तो खर नेमकांतर कर दाखयता 5 उंड्या आनी 2 मसल्या वरी अजापां कर्ण तांची भूक थांबयता आनी तांकां दादोशी करता ही जेजूची प्रतिक्रिया सो आनी एक प्रतिक्रिया ताच्या शिसांची आनी शिस त्या लोकांच्या जम्याक पळयतात तांचे संगी आसतात ते थकल्ले ते भुकेल्ले पळयतात आनी तांची प्रतिक्रिया कसली एक सुरी सुवात वेळ मस्तू उचोरलो
देखून हळ्ळ्यांनी वचोन तांचे कान मोलाक घेवन दिता म्हळ्यार आमी गुळी जावचे नाका तेच वचोन तांकां जाय जाल्ले बरी करून दी जबाबदारी लोकांचेरच घालतात जबाबदारी ते कान घेनात मोगाच्या भावण आनी भयणीनो आमच्या जिवनांत ती थोडे पटी अशेंच घडता लोकांची स्थिती समजून आमकां कांय बिरमत दिसता पूण आमी कितेंच करिना तांचे तेच मॅनेज करून दीत पूण तांकां तांचे इतल्याक सोडता हांव बिरमत दिसता वय ते बिरमत तांचे तें दाखोवच्या खातीर आमी कितेंच करिना उपरांत जेजू तांचे लागीं सांगता तांणी वेचीन देईन तुमीच तांकां कितें खावंक दिया तुमीच कितें म्हणी करा तुमीच तांचे गवळी जाया त्या दाळ आपोस्तलांची प्रतिक्रिया कसली आमचे कडेन आसचे 5 उंडे आनी 2 मासल्यो मात्र दुसरे आनी हांगा आसा लोकांचो जमा 5,000 की चड आमी कांय करूंक जायना तांची प्रतिक्रिया कसली आमचे वरी कितेंच करूंक जायना वय आमकां समजता कश्ट आसा तांकां भुकेल्यात पण आमचे कडेन बारी उणें आसा हातूंत कांय करूंक शकचें ना दुसरी प्रतिक्रिया आमकांय तशेंच बघता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो लोकांचे कश्ट समजतना जातना आमचे वरी कांय करूंक जायना आमचे कडेन कांय ना सरकारूच करून दी थोडे संघ संस्था आसा ते करून दीत म्हणून तांच्या माथ्यार घालता हांव आनी तिसरें मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो एक आमी जाणा जाय जे हांगासर सबार असर्यां केल्लो उदक कसलें वायन जावन परिवर्तन केल्लो तोच जेजू तांचे मदें आसा तो कितेंय करूं शकता जर तर आमी कितेंय ताच्या हातान घाल्यार आमचे कडेन कितें आसलें त्या ताच्या हातान घाल्यार तो दोडत्यान तो वर्तें करता अबंडन्स तो करता आनी ताचे ती सगळ्यांक दादोशी करची सकत आसा आपोस्तल ते विसरले पूण जेजूचो सांगता ते हांगा हाडा म्हज्या हातान दिया आनी असो परिणाम थंयसर अजाप घडता आनी लोक सगळो खावन जेवण दादोशी जाता आनी उरता थंयसर अबंडन्स उरता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपांतय आमी आयकलें देव जावन आसा मोग आनी इतलो वर्तो ताचो मोग गीत आनी ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारीत धाडलो आमकां जिवीत दिवच्याक आनी जेजून कसो ताचो जीव आमचे खातीर दिलो संपूर्ण तरान समर्पीत केलो आनी तसो म्हणटा आमी एकामेकाचो मोग केल्ल्याचो देवाचो मोग संपूर्ण आसा एकामेकाचो मोग करचें म्हळ्यार दुसऱ्याच्या गरजान पावचें बिरमताच्या उतरांनी तांकां दादोशी करचें आनी आमच्या करण्यांनी तांकां दादोशी करचें तर आमकां सांगता तर आमचे थंय 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसल्या जाल्यार त्यो आमी दिवंक प्रयत्न करया म्हळ्यार आमचें कितें आमचे वरवीं कितें करूंक शकता तें आमी दुसऱ्यां खातीर दिवंक आनी तांकां दादोशी करूंक प्रयत्न करया आनी ह्या खातीर त्याच अजापाक केल्ल्या जेजूचो आशिर्वाद आनी कृपा मागया आमेन येसुम्या तुका दिव कितें हांव जावं कानीक मोची हातां बोटां जोडून तुका हाडून येता उंडो दाका सोरो देन तुज्या मोगाची म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पोद्योदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या आदनलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी त्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे सर्वेस्परा तुजी परजा भेटयता ती देणी दयान मानून घे तुजें दैवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी भावार्थान आनी भक्तीन सतमनता तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उद्देशी ते आमकां भरपूर मेळ्ळो म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराते उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पद्योदार आनी ससनाच्या देवा सव काळी आनी सव थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें शासनीक योजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलोय अनंत तुजो पूत आमच्या विनाश सैमान दिश्टी पडलो तुजें अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती तुजें महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता
Alabarazo serves por tu. Sargani संसार भरला तुझ्या वैभवा, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावे येता ताका जय जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तो पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरण सुसुमेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच पर्यंत जवान जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकाच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारावतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. Somi Jesu मेरो, Jesu जीवन जाला, Jesu नव्यान येतलो, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवी सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो दवरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मुरे देवाचे माये सांगाती, सांजुजे तिच्या पती सांगाती, बागेवन धम दतांनी सव काळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजून शिकयलेलें तें मागणें आतां आमी सकट सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां धाडलें पडोवन दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अतिरेकतल्यांक आमकां
तुझे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. पितरस वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दोतामुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पळय सभेच्या भावार्थाचेर देश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी पाठोवया. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच भलायकी मेळटली. अत्रगाच्या कुमगाराच्या मागणे मोगाळा जेजू. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. खरोच हजारा साय म्हण हांव पातयेतां. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें जेजू तुजें तावन केदीकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या तुज्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तूं आमकां एकवटायताय. तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवच्याक हेंच देणें आमकां आयती करूं म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट तेल्या पासत मागणें. सर पदवीदार आनी काकुळतीच्या देवा, तूं सगळ्यांनी सव रचनाक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेच जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडिशें जावं. सरकारान आनी भलायकी शेतांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जोगते मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत F10 पेज 221. मोगा संदेश घेवन सुम्या आमी वेता. तुजे कृपे बोळा रास तुजे परगडता. मोगा संदेश घेवन सुम्या आमी वेता. तुजे कृपे बोळा रास तुजे परगडता. मासारतान तुझ्या पोषण आमचे केला. कृपे बेसावानी आमकां तुवें भरल्या.
मोगा संदेश घेऊन सोम्या आम्ही वेता तुझे कृपे बळा रास तुझे परगडता